सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो नमस्कार। हांव वेगळी फर्नांडीस सगळ्यांक आयज ही एक बरी सांज हांव येता आनीक आयज आमी सगळीं रेव्होल्युशनरी आयज आमी भाग्यो 7 आंतनीच्या मुडांत आसाय। आमी हे रेव्होल्युशन आनी ही आमची डोर टू डोर कॅम्पेन सुरवात केल्ली बाराडे फुडसाकोडे आनी आयज आमी आमची डोर टू डोर कॅम्पेन आयज देवसुवा सोंपयल्या आनी आमच्या लागीं 7 आंतनी लागीं ताच्याच आदारान आनी आमच्या सगळ्यांच्या आदारान आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आज थोडे हांगा नाय पूण तेमी जायत्या जाणांनी म्हाका आदार आनी सहकार दिला हें आज रेव्होल्युशन आमचे मुखार व्हरपाक। आनी आयज आमी हे 11 दिसां भितर जे आमकां टायम मेळोंक ना आनी जे आमकां 11 दीस मेळ्ळे ते दिसां भितर आमी आमचें जायतें डोर टू डोर कंप्लीट केलां आनी जांच्या घरांनी हांव पावोंक ना तांचे लागीं हांव माफी मागतां। तुमी म्हाका सोजमोन घेतली म्हणून टायम टू टायम आमी जेवणाक देखून गेल्यार रोखडीं भायर सोतालीं जायती ट्राय केली आनी शेवटाक आमची आयज ज्यो पॅम्पलेट्स आमी दिताले देरान देरान त्यो देखून काबार जाल्यो पूण आनी तोरींग घरां उरलोलीं सो तांचे लागीं मागतां मातशें तुमी म्हाका सोजमोचें आनी जायते कडेन रिस्पॉन्सूय बरो मेळ्ळा आनी सगळीं सांगतात म्हजें काम चोवून आमी तुका वोट मारतलीं म्हणून तेच भाशेन तुमचें मत जावूं दी आनी तुमी तें चिंतपाचें न्हू हांव तुमच्या दारांत पावलो ना म्हणून वोट मारिनासतना रावतलीं म्हणून सगळे देरांत पावले आमी देरां पावलो नाय म्हणून आमी दुसऱ्याच्या भाशेन डोर टू डोर करूंक ना आमी देरांनी गेले आनी लोकां कडेन उलयल्यात दुसऱ्यांनी तिंगोडे तेंचे हेटी भितर वचून बिस्त्या उडोवन गेले सो आमी तें करूंक ना सो लोकांक कांय मागता मातशें आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सोजमोचें आनी आमकांय जायत्या जाणांच्या पांयाक फोड येयले पूण तोरी आसतना आमी हें आज आमचें डोर टू डोर कॅम्पेन जाता तितलें आमी कंप्लीट केलें हें आमच्या बाग्योंत सांत आंतोनीच्या मजूतीन तशेंच बाग्योंत सांत क्रुस्ताच्या आदारान तशेंच आमच्या बाग्योंत सांत फ्रांसीस शावेराच्या आदारान आमी सदांच पयले मागणें करताले सो मागता सगळ्या लागीं एकूच विनंती तुमी म्हजें काम चोयलां आनी आमचें आरतीचें काम चोयलां हें चिंतून तुमी तुमचें तें मोलादीक मत चिंतून मारचें देव बरें करूं। हांव विक्टर कार्डोजो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एक भागियेली जशें देगलें सांगलां तशें हांव आनीक ती रिपीट करीन पूण तुमचे लागीं हल्तीकायेन मोगान आनी विस्वासान विनोदी करता कित्याक आमी एक बदल हाडया आमी जायते कडेन गेलोले कडेन आमकां लोकांनी सांगलां बदल जाय बदल जाय बदल जाय हो बदल करतलो जाल्यार फकत एकूच पार्टी आहा ती जावन आसा आरजी म्हटल्यार रियल गोवन्स रेस्पेदाचे गोंयकार रिस्पेक्टेड गोवन्स आनी रॉयल गोवन्स म्हणटा आमी भायल्या गोवांत गेल्यार आमकां पासून विचारताले आर यू फ्रॉम गोवा ओ व्हेरी नायस पीपल व्हेरी नायस स्टेट सो हें आमकां व्हडलें नांव आसतलें आनी हें नांव राखून धरून आमी आरजीक फुडें घालया आरजीक सपोर्ट करया जरी तर ही गुंडागिरी करप्शन मर्डर्स रेप्स ह्यो उणें जातल्यो जाल्यार आमी आरजीक सपोर्ट करूया देखून जाय म्हणटात आमी थोड्या घरांनी पावूंक ना पूण राती लेट पावले पूण लोक आमकां रावतालो म्हणटाले बाबा खंय आसलोले रे तुमी सगळो लोक येवन गेलो तुमी पावूंकूच ना आमी तुमकां रावतालीं दोळ्यांत तेल घालून सो आमी ताका सांगलें आमी पावूंक ना तें खरें पूण आतां तुमच्या घरांत येयलें कित्याक आमकां निमा कडेन घात केलो तुका
आमकां टायम मेळोंक ना. सो आमकां जरी तो टायम मेळलो जाल्यार आमी तुमच्या दाराशी बेगीनूच येता आसलेले, पूण लेट जालो देखून आमी तुमचे लागीं माफी मागली. आमी तेंच्या लागीं माफी मागली. म्हणटा बाबा भियेनाकात, आमी तुमच्या सांगाता सगळ्यांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स दिला. तेमी सांगलां जरी तर तूं आहा जाल्यार आमी वोट मारताय, आमी आहाय तूं आहा थिंगा आमी आहाय. बरो रिस्पॉन्स, एकदम फर्स्ट क्लास रिस्पॉन्स मेळ्ळो. हांव वेल्ले लोकांच्या लागीं उलयलां, आबेलेच्या लोकां लागीं थोड्या उलयलां, फुटबॉल आसोल ना चिंचेनी थोड्या लागीं उलयलां, पूण तेमी सांगलां भियेनाका. हे फावटी वेव आहा तो फकत देगलीचे वाटेन आनी आरजीचे पाडेन. कित्याक सगल्याक बदल जाय, बदल करया. बदल करतलो जाल्यार तुमचो सांगात जाय, तुमचो सहकार जाय, तुमचो आशिर्वाद जाय आनी तुमचो मोलादीक वोट मारूंक विसरो नाकात आमच्या फुटबॉलाची. सो लेट्स रेवोल्युशन वोट फॉर. आनी निमणे म्हणल्यार हांव आमच्या सांगाताक हाय तेन्ना देव बरें करूं म्हणटा. तेमी आपलो मोलादीक टायम दिलो देखून देगलीच्या सांगाताक भोव करून हे दोग जावन बायलो आहाय. राती आमकां 9:30 जाली. तांकां सांगलें तुमी वचाय, तुमी बायलो घरा वचाय, ती केशीच वचोंक तयार नाय. ती म्हणटाय ना करया. तुमचें कळोन येता बायलांक देखून आमकां देखून कितलो हुस्को आहा तो गोंयचो. इतलें सांगलें वचाय तुमी, लेट जाली वचाय, आमी करताय, पूण ती वचोंक नाय. लेट पासून रावली, 9:30 जाली, तेडो आसा ती वचोंक नाय. आनी इतलो कोणूय येतलो सोऱ्याची, चिकनाची, बिरयानीची आशेक लागून आज बरें येयल्ले. तेमी आपल्याच्या बोर्सांतले पयशे काडून उदक पिल्या. सफरींग जालें सफरींग, पूण आपले पयशे घालून देगली कडेन घेवंक ना म्हूण देगलीन डिस्प्यूट करूंक ना. हें हिंगा दाखोवन दिता कोणाक कितलो मोग आहा पळय तो. इतलीं दोनी उतरां सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी फुटबॉलाचेर वोट मारतली म्हणून विस्वासान रावता. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. फुटबॉल. तो आनी एक फावटी हांव सगल्या थंय माफी मागता. ज्याच्या दारांनी हांव पावोंक ना तांच्या मातशें तुमी म्हजें काम चोयताय. आनी जायते जाणांनी म्हणलां तुजें आमकां युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर काम दिश्टी पडटा. सो तेच भाशेन तुमी चोयताय आसतलीं. आनी हें काम फुडें व्हरोंक म्हाकाय तुमचो जायतो आदार जायो. आनी हांव आश बाळगितां की तुमी म्हाका हो तुमचो धीर आनी आदार म्हाका दितली म्हणून आनी म्हाकाय कृपा मेळटली म्हणून हें काम फुडें व्हरपाक हें आनी आमचें वेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी आमचें गोंय सांबाळपाक देव बरें करूं.